आताच आयकूंक येता की तुजी द्वारका म्हणटा ती ब्रोक डावन ड्युरिंग पीक आवर्स एंड हॅज बीन टेकन फॉर रिपेअर्स. स्पीकर सर, आता एकूच रो फेरी ऑपरेशनान आहा. सो हांव मागतां की हे रो फेरीचे द्वारका नांव घालें ते घालें. हाणें सुदीन ढवळीकारान कशें तें आमचें हें म्हळ्यार धार्मिकताचें कशें इम्पॉर्टंट तें सगळें सांगलें, पूण नवीच केल्ली फेरी बंद पडली. ताजेर कितें म्हणटा तूं सांग म्हाका आतां. आनी आमचें नांव देवाच्या नांवाचेर हें मरे हें चिंतात कितें करतात ते तुमी. आमी ज्या फेरीक हांव बरो प्रेज करपाचो आशिल्लो, कित्याक आमी वचपी थंय आमच्या सप्तकोटेश्वर देवळान. हांव वचूंक ना, हे फेरीन वचून पावूंक ना, पूण उलोवपाचो आशिल्लो हांव वतलो बितलो म्हणून पयल्या आतां ती बंद पडली म्हणून कळटा. सो स्पीकर सर, ही तुमची गत जाल्ली आहा. सो म्हाका रो फेरी रडत गेली अशें दिसता म्हाका. रो ते रडपाक लागली फेरी. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. डिपार्टमेंट बरे मनशा कडेन आहा, चिल्लर न्ही ते डिपार्टमेंट, रिस्पॉन्सिबिलिटी भरपूर आहा, पयशे खावपाक ताका मेळना आसत म्हणून ताणें चिल्लर म्हणला आसत. पूण तशें जर पळोवंक गेलें ओवरऑल खूब रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा आनी खूब बारीक लोकांक आदार करूंक जाता, तो ताणें करचो. आनी ताजे तो सेनापती आहा कोणाचो, ताणें पयशे दिवचे ताका. ते पयशे कांय ना तुका बजेटान. ते चिप्साचें पाकीट तरी परवडलें. तुजी सारकें एमटी हें आहा तें दिश्टी पडटा. आतां बट बी कितें ताजेर पळय आनी कर कितें.